म्हणजे 3-4 गोष्टी हायकोर्टान आपल्या ऑर्डरीन नोंद केल्या. पहिली गोष्ट म्हणजे हायकोर्टान म्हणला की जे रस्त्याच्या सायडीक हाडून एक तरेची कार्ट जावं एक ट्रॉली कशी उबी करता आनी होर्डिंग्स लायता ते कोण लायता कितें ते कांयच पत्तो ना आनी ते आसा ते ट्रॅफिकाक हॅजार्डस आसा म्हणून. तर हायकोर्टान सांगलां ट्रॅफिक पुलिसाक की ते एक्शन कितें घेतलें ह्या संबंदात, त्या संबंधीची माहिती फुडल्या शुक्रार मेरेन हायकोर्टाक दिवपाची आसा. ते पुलिसाक डायरेक्शन केलां. दुसरी गोष्ट आसा एक म्हणजे जे एडवर्टिजमेंट जे आसा इलेक्ट्रिकल पोल्साचेर लायिल्ली आसा पळय, त्या संबंधान जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा, ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक हो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान, तर ताकाय नोटीस धाडल्या कोर्टान की कारण ताचें अशें की आनी परमिशनां सगळीं घेतल्या काय ना, कित्याक हायवे एडमिनिस्ट्रेशनाचें परमिशन लागता. हायवेचे सायडीक जर हायवेचेर तुका जर होर्डिंग जावं एडवर्टिजमेंट लावपाचें आसा जाल्यार हायवे एडमिनिस्ट्रेशनाच्या परमिशना शिवाय लावं शकना. सो त्या ग्रावंडाचेर ताका नोटीस काडल्या. तिसरें इम्पॉर्टंट गोष्ट म्हणजे एक राजदीप बिल्डर्स म्हणून अख्ख्या गोंयान एडवर्टायजमेंट दिसता व्हडल्यो व्हडल्यो, त्या विशींचो जो पॉयंट आसा त्या विशीं हांव एके स्क्वेरीन फोटोग्राफ थोडे दाखयले ह्या एडवर्टिजमेंटाचे आनी हायकोर्टान त्या पार्टीक नोटीस काडिल्ली आसा आनी केस आतां फुडल्या फ्रायडे दवरिल्ली आसा. सो फाटले खेपेक पणजेच्या हाय रायज बिल्डिंगेच्या संदर्भांत डायरेक्शन दिल्लेलें की 16 ज्यो आसा त्यो तुमी कितें करतले काय म्हणून, कितें जालें तें? तर CCPन आज एफिडेविट एक फायल केलें की सगळे अशे 16 होर्डिंग्स आसा हाय रायज बिल्डिंगाचेर, तातूंतले तांणी 6 होर्डिंग्स ऑलरेडी काडिल्लीं आसा म्हणून 10 होर्डिंग्स काडपाक तांणी एक 8 विकाचो टायम मागला, कित्याक तांणी ऑलरेडी नोटीस दिल्ली आसा 48 अवर्सान त्या पार्टीक काड म्हणून. ते जर काडिना जाल्यार CCP ती काडटले म्हणून आनी ताणें आज एफिडेविट फायल केला. त्यो ऑर्डरी काडपाच्यो ज्यो नोटीसी काडल्या पळय त्यो ऑर्डरी प्रोड्यूस केल्ल्यो आसा हायकोर्टान आनी ते एफिडेविट हायकोर्टान रेकॉर्डार घेतिल्ले आसा आनी CCPक सांगिल्लें आसा की त्यो हाय रायज बिल्डिंगे वयले ज्यो होर्डिंग्स आनी एडवर्टिजमेंट आसा ते काडून उडोवपाच्यो म्हणून. ओके, केन्ना दवरला ही मॅटर? ही केस फुडल्या शुक्रार दीस दवरल्या. ओके.